श्रुतिका श्याम शेट्ये त्याच्या आयज जिल्हा पंचायत निवडणुकीक फॉर्म भरपा खातीर आमी सगळे जाण तेजे समर्थक आनी येल्ले आसा हांगा श्रीदेव शाळेश्वर, रघुवंश शेठ, भूमिका द्वारपाल, कमलेश्वर आणि श्री भगवती देवीचे दर्शन घेवन आयज आमी आमच्या ह्या कार्याक जे फॉर्म भरपाचे आसा ताका फुडें सरलेले आसा. आयज फॉर्म भरतले, परवा आमकां सादारण चिन्ह मेळटली. आयज पर्यंत आमी जायतो प्रचार केल्लो आसा. त्या सगळे पंचायतीचे आमी जे आमचे मतदार आसा त्या मतदारांक सगळ्यांक भेटून तांकां आमची ह्या निवडणुकीक जी निवडणुकीक भाग घेवपाची जे कारण आनी हेतू आसा ते सगळ्यांच्या कानार घातलेले आसा. सगळ्यांचो भरपूर प्रतिसाद मेळिल्लो आसा आणि त्या प्रतिसादा बरोबरच आमचे जितके आमचे गांवचे लोक असत, परत आमचे मित्रमंडळी असत, पाहुणे सोयरे असत आणि बाकी मतदार असत, यांचा आमकां भरपूर पहिल्यांदा आशीर्वाद मेळिल्लो आसा. प्रत्येकान सांगलेले जे आज तुम्ही निवडणुकीक भाग घेतात ह्याच्या खातीर सगळ्यांनी आमकां शुभेच्छा दिवन आशीर्वाद दिल्लो आसा. आणि ह्या कारणान आमी सगळ्यांकडे पुन्हा एकदा मागता की आमी जी ही निवडणूक लढयता आणि निवडणुकीक रावल्ले आसा ही फक्त सत्याच्या बाजून आसा, सत्याक लागून आसा. गांव सांबाळपाक आसा, गांवपण सांबाळपाक आसा, आमची देवळां सांबाळपाक आसा. आमच्या गांवांतली भुरगीं जी वायट मार्गाक जी वयतात तांकां वायट मार्गाकसून बऱ्या मार्गाक हाडपाचे आमी प्रयत्न करतले. तशेंच भुरग्यांचे शिक्षण, भुरग्यांचे क्रीडा क्षेत्रात जे तांकां जाय, तांकां जी गरज आसा ती गरज तांकां मेळोवन दितले. त्याच प्रमाणे प्रत्येक जे आमचे मतदार आसात किंवा पेडण्यांतले खंयचे आमचे बंधू भगिनी आसा त्यांची जी सरकारी कामां हाडलेली आसा ती सरकारी कामां स्वता प्रत्यक्ष तांकां भेट दिवन त्यांच्या कडेन वचून त्यांचे सगळे जी हाडलेली कामां आसात, फुडें जावपाची कामां आसात, ते कामां आमी सगळे जाण एकजुटीन अशें जशें आज आमी मतां मागपाक वयता त्याच प्रमाणे आमी ह्यान फुडें तेंच्या कडेन वचोन तेंची जी कामां हाडलेली आसा ती स्वता तेंच्या कडेन विचारपूस करून फुडें सरकार दरबारी वचोन ती परिपूर्ण करतले. ह्याच प्रमाणे जितले आमचे सेल्फ हेल्प ग्रुप आसा, ज्या ज्या ग्रुपांचे रजिस्ट्रेशन जाल्ले आसा त्या ग्रुपां कडेन परत बसून फक्त ते एका इलेक्शना पुरती किंवा मंथली मिटिंगे पुरती न ठेवता त्या प्रत्येक ग्रुपा कडेन त्यांची योजना, त्यांच्या बायलॉजात जे बरयल्ले आसा की आमी हे कार्य फुडें करतले ते तांकां पटोवन दिवन त्या कार्याक तांकां लावन तेंचे फुडें ते कार्य फुडें व्हरोन, जसो एक प्रोडक्ट आसात, कोणा कडेन समज जर एक तेंचे कसो प्रोडक्ट तयार करपाचो ताका तेचे बरें ब्रँडिंग करून संपूर्ण गोंयभर पयल्या 2 वर्सां दवरतले आणि तो प्रोडक्ट जर व्यवस्थित जालो आसा तर संपूर्ण देशाभर तेंचे ब्रँडिंग करून तेंचो प्रोडक्ट फुडें पावयतले. तशेंच आमचे जितके जाणटे लोक आसत आणि जांकां आरोग्या कडेन प्रत्येक ल्हान आसूं किंवा थोर आसूं कोणूय आसूं जर तांकां आरोग्याची कांयतरी गरज आसा तर सगळे आरोग्याची त्यांची व्यवस्थित तपासणी करून त्यांचे मेडिकल कॅम्प घेवन ह्याच फुडें तांकां व्यवस्थित ट्रीटमेंट, औषधां आणि जी आमच्याकडे जितके शक्य आसात त्या प्रमाणे तांकां तेंचेर उपाय उपचार करून फुडें व्हरतले. रस्ते प्रत्येक देवळाचे सुशोभीकरण, CCTV आसूं किंवा पेवर्स घालपाचे आसात आणि झेडपीच्या अंडर जितले गोष्टी आसतले, साऊंड सिस्टम आसूं किंवा आणि कितली तेंची योजना आसा, खेळाडूचे सामान आसूं, क्रीडांगणाचे सामान आसूं आणि ते आमी फुडें व्हरतले. पण आमच्या गावातले गावपण आम्ही गावातले जमनी परप्रांतीयांच्या घशात घालून दिवचे ना हेच सांगून माझे 2 शब्द सोपयता. धन्यवाद. हर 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 श्रुतिका श्याम शेट्याचा श्रुतिका श्याम शेट्याचा श्रुतिका श्याम शेट्याचा. धन्यवाद. मॅडम किती सांगू शकता तुम्ही? आमच्या हरमल कॉन्स्टिट्युएन्सीचे 4 गांव येतात. कोरगांव, हरमल, पालये, केरी, तेरेकोल. तितल्याक आमी आतां प्रचार करून सुरवात केल्ली आसा आनी आमकां बरो प्रतिसाद आसा. हेच्या भायर म्हाजी सगळी आतां म्हज्या बरोबर आसा, भाव भयणी सगळीं आसात. ती म्हाका साथ दिल्लो आसा इतल्या दिसान प्रचाराक. आनी तशीच आयज सगळीं जाणां बऱ्या तरेन भायर सरून येयल्या.
जे आमकां इतले सगळ्यांक पळोवन उमेद जाता की आमकां आपुणूच सपोर्ट करून ती फुडें येयल्ली आसा. त्या पद्दतीन ती सदांच म्हाज्या वांगडा आसतली आनी आमचो विजय जावन येतलो हे खात्री आसा. आनी आमचो विजय जालो म्हणून मान्य केल्लो आसा सगळ्यांनी. इतलें सांगून देव बरें करूं म्हणटा.